सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 वळ 21 तावन 28 पर्यंत सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 1 वर्सेस 21 to 28 जेजू देवसार सोडयता उपरांत ते कफारनवांत येवन पावले साबात येतच जेजू सिनागोगाक वचून शिकोवंक लागलो ताचे शिकवणेक लोक विस्मीत जालो कित्याक अधिकार असलेल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतलो शास्त्र्यां बरी तो शिकयनातलो तांच्या सिनागोगांत देवसार लागलो एक मनीस आसलो जेजूक पळयतच ताणें बोब मारली नाजरेच्या जेजू तूं आमचे खोबरे कित्याक आयलाय आमकां नाश करूंक आयलाय कितें तूं कोण म्हणून हांव जाणा तूं देवाचो पवित्र जण पूण जेजून ताका बेश्टावन म्हळें तोंड दाम आनी ह्या मनशांतल्यान भायर सर तो वळतो देवसा ताका पिसूडन व्हडल्या ताळ्यान केळस मारीत त्या मनशांतल्यान भायर सरलो समेस विचमीत जाले की ते एकामेका लागीं अशें विचार लागले ही एक नवीस शिकवण अधिकारान बरलेली देवसरांक पर्यंत तो फरमायता आनी ते ताचें फर्मान मानतात तितल्या गलिल्याच्या अख्ख्या प्रांतांत ताची कीर्त गाजली देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता तोंड दाम भियेल्यात गी ह्या मनशांतल्यान भायर सर कोण कोणाक म्हणटा जेजू सैतान लागलेल्याक म्हणटा वय गी जेजू सैतान लागलेल्याक म्हणटा गी ह्या सैतानाक म्हणटा हांगाच आमी चुकोवन पडटा देखून आज 7 जाणां जावया एक फावटी एक याजक पाद्र्याब एका पास्ट्राबा सशी येता आनी म्हणटा पास्ट्राबा सैतान म्हणलो आसा गे पास्ट्राबा सैतान म्हणलो आसा गे त्या सवालाक पास्ट्रान याजकाक फाटीं सवाल केले जेजू संवसाराक कित्याक आयिल्लो याजका पाद्र्याबा म्हणून जेजू संवसाराक कित्याक आयिल्लो म्हणून हो सवाल करतना पाद्र्याब विचारता कित्याक आयिल्लो तुका खबर ना गे तुका कळीत ना गे कित्याक आयिल्लो म्हणून देखून न्हू ताणें जाप काण दिली देवाच्या उतरांत हांव जोहाचें पयलें पत्र वचप 3 वळ 8 1 John chapter 3 verse 8 जो कोण पातक करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो कित्याक आयिल्लो जेजू संवसाराक कित्याक आयिल्लो देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत जेजू संवसाराक आयिल्लो आतां देवसाराची कामां नाश करीचे जाल्यार देवसार म्हणलो आसा गी ना आसाची गी नाका नाजाल्यार ताची कामां आसा ते आमी केदां म्हणचे आसा सोरांक धरीचे जाल्यार सोर आसाची गी नाका पुलीस कित्याक आज साबार जाणांक भाव भयणीनो हे देवसारा विशयान सैताना विशयान कांयच खबर ना जाय जाल्यार आज ही शिकवण आयकल्या उपरांत वचून तुमी संवसाराच्या सेवकां लागीं ह्या मनियारा लागीं ह्या देवाच्या मनशा लागीं विचारा देवसार म्हणून आसा गे ना बा कोण म्हणटा कितें म्हणटा ते ना बा कोण म्हणटा न्ही फादर ज्युरी सांगता ते जाल्यार ते म्हणटात तो व्हडलो देवसार ते कितें म्हणटात इतून पर्यंत तांकां कितें घालां आमी वाचता न्ही कोरीन घरां म्हणल्या दुसऱ्या पत्रां वचप 4 वळ 3 आनी 4 तितून पर्यंत ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांची मनां कुर्डींग केल्यान म्हणटा देवाचें उतर ऐका 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4
आम्ही परगट करता ती सुवार्ता देखून हांगा देवाचे उतार खाण दिवन तुमकां परगट करता ती सुवार्ता ती सतां ते मिस्तेर ते गुट थोड्यांक दंपलेली आसात जाल्यार थोड्यांक न्ही जायत्यांक दंपलेले आसात. कित्याक दंपलेले आसात? नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक नासाच्या वाटेर लागलेल्यांक ते दंपलेले आसात. कित्याक? सुवार्तेचो उजवाड सुवार्थेंत आसा उजवाड. सुवार्थ नातल्यार आसा काळोख. सुवार्ता मेळ्ळ्यार तुका उजवाड, सुवार्ता नातल्यार तुका काळोख. देखून ह्या सुवार्थेंतलो उजवाड ताणी पळयनाये, तुमी पळयनाये, ह्या जोडिनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन मेस्कॉमान न्ही भिये नाकात, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान न्ही फ्यूज काडून दवरला. तो उजवाड तुमी पळयनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती कुरड्यो केल्यात. कोणे? संवसारच्या संवसाराचो अधिपती कोण? साबार जाणांक खबर ना, कळीत ना, सतत ते नेनात ह्या संवसाराचो अधिपती कोण? जोहांचें पयलें पत्र 5:1 सांगता. 1 John chapter 5:19 ह्या संवसाराचो अधिपती कोण? ऐका सारकें समजून घेया. सगळो संसार सैतानाच्या पदवेकाल आसा. कोणाच्या पदवेकाल आसा? देवाचे उतार सांगता भाव म्हयने सत माना आनी सुटका जोडा. हो सगळो संसार सैतानाच्या पदवेकाल आसा. पूण आमी जर तर उजवाडांत आसा तर आमी कोण? तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव. आमी देवाची जाल्यार आमी काळोखांत नाव. आमी देवाची जाल्यार आमी संवसारांत नाव. आमी देवाची जाल्यार ह्या सैतानाच्या खंयच्याच कुतांत्र्यांत आमी नाव. देखून आज आमकां कळटलें हांगा वस्तर वेळार गुंडायन हांवें दाखोवन दिवचें देव कोण, देव सारकोन तूं कोण म्हणून. त्या जाळा कळटा तूं खंयच्या पक्षांत आसाय म्हणून, तुजी पार्टी खंयची म्हणून. खंयच्या पार्टीन तूं आसाय, डेविल्स पार्टी गी या गॉड्स पार्टी गी म्हणून. देखून जोहांच्या पयल्या पत्रां 4:4 सांगता. 1 John chapter 4:4 जोहांच्या पयल्या पत्रां 4:4 पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची, आमी देवाच्या घराण्याची जाल्यार, आमी देवाच्या पक्षाची जाल्यार त्या कापाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. आमी कापाट्या प्रवाद्यां फाटल्यान वचना. कोण तुका संवसाराक व्हरता तांच्या फाटल्यान वचना. तो तुमकां कोण पळय तुमकां संवसाराची आशा, मातनाणी गेस काय, वडवी काय आनी कितें संवसाराक संबंद जाल्ल्याक व्हरता तांच्या फाटल्यान आमी वचना. त्या कापाटी प्रवाद्यांचे जैत वेल्ली आमी देवाची भुरगीं. कित्याक? कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो, तुमचे ते आसा तो आत्मो म्हणजे पवित्र आत्मो संवसारा सवे आसलेल्या आत्म्या प्रास. आत्म्या म्हळ्यार कोट्या अशुद्ध आत्म्या प्रास. चड बळादीक. कोण बळादीक? पवित्र आत्मो बळादीक की अशुद्ध आत्मो बळादीक? उजवाड बळादीक की काळोख बळादीक? सत बळादीक की फट बळादीक? मोग बळादीक की राग बळादीक? देव बळादीक देवसार बळादीक? देखून रोमाघरां वयल्या पत्रांत 16:20 सांगता समाधान असो देव बेगीस सैतानाक तुमच्या पांया पोंदा मस्त येतलो. खंय देव कितलो भोळवंत म्हणल्यार तुमकां कळटलें. एक रोमन 16:20 तवळ समाधान असो देव सैतानाक बेगीस तुमच्या पांयांतळा घालून मस्त येतलो. तुम्ही देवाच्या पक्षान आसा जाल्यार तुम्ही कांय भिवची गरज ना. कोण सैतानाक तुमच्या पांयांतळा मस्त येतलो? तुम्ही मस्त तुमची. पूण तुमचे भितर आसलो समाधान असो देव आसा जाल्यार समाधाना बदलाक न्ही शांती समाधाना बदलाक, मोगा बदलाक, उजवाडा बदलाक, सता बदलाक, पवित्रात्म्या बदलाक, मात्र न्ही त्या सर्गीच्या जानव्या बदलाक ह्या संवसारा संबंद जाल्यार आमचे तें आसा जाल्यार आमकां जैत व्हरूंक जायना. समाधान असो देव बेगीस सैतानाक तुमच्या पांयांतळा मस्त येतलो म्हणटा. सैतानाक देखून गुंडाईनी शिकोवन तुमी आयकत जाल्यार म्हजे सुमार 6-7 शिकोवणे आहात युट्यूबार आसात हाका लक्ती जाल्ल्यो ह्या सताक. गुंड्यान आयका. संवसाराचो अधिपती कोण म्हणल्यार तुमकां समजता. आशो नाका हो संवसार म्हणल्यार तुमकां समजता. अहंकार असो देवसार कोण म्हणल्यार तुमकां समजता. आत्मीक खाळोख म्हणल्यार कितें तुमकां समजता. मात्र न्ही थाळणी म्हणल्यार कितें तुमकां समजता. जायत्यो आसा तें शिकोवण्यो. पूण आज देवाच्या उतरांक कितें आमकां थोडें तरी आज आयकून आमी सत जाणां जावया. देखून देवसार म्हणलो आसा, सैतान म्हणलो आसा आनी तो जावन ह्या संवसाराचो अधिपती. देखून लुकाच्या वांजेलांत 4:5 आनी 6 जेजू गुत्तो ताणें वयर बांदवेलो खंय. ऐका लूक चॅप्टर 4:5-6 उपरांत देवसरान ताका वयर बांदवेलो. कोणे? देवसारान न्ही काले ट्युरिस्ट गार्डन. ह्या ट्युरिस्ट गायडांनी देवसारांचो जेजू वयर बांदवेलो खंय
आणि एक खिणा भितर आनी एका खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्यां दाखोवन म्हळें, कितें दाखयलें? संवसाराचीं राज्यां पळयत जाल्यार खंय वसायचें? विमानार वसायचें. तुमकां विमानार तापोवन व्हरता तो. आज विमानार तापोवन व्हरून व्हरून संवसाराची राज्यां दाखोवन आज देवाच्या भुरग्यांक ताणें पयस केलां. साबार जाणांक कळीत ना, बेगीन आयको मेळटलें. विमानाचेर तो व्हरता तुमकां आनी ताज्या वनी वयर आतां वेलां आतां बेगीन तुमकां दाखोवन दिता खंय म्हणून. आतां जेजूक बार गुड्यार दोंगरार तो व्हरून गेलो. संवसाराची सर्व राज्यां ताणें दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वांचो ह्या अधिकार सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता. पळय कितें म्हणटा पळया. वैभव तुका दिता, अधिकार तुका दिता, ग्रेस्काय तुका दिता, दुडू तुका दिता, पदवी तुका दिता, नांव तुका दिता, हो सगळो संवसार तुका दिता. कित्याक? कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला. हले कित्याक हांव तुका दिता म्हणटा देव सार जेजूक? हो अधिकार, संवसाराचेर अधिकार म्हज्या स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा, ताका खुशी आसा. ताका हांवें तो दिवेत. ताणें दिवचो तो. तुका संवसाराचे गुलाम करचे देवसारान देखून तो हांव केदाळ उडास काडटा विलपीचें तें आदलें पद सैतानाची ह्या देवसाराची लदी न्हय म्हणून. तुमी आयकले? म्हळ्यार तुमी केदाळे म्हणा नाकात, आयका मात्र. गत जाली गत जाली गत गत जाली गत हाय. कोण म्हणटा? फादर जेरी न्ही भिये नाकात, म्हजी गत कांय जावना भिये नाकात. देवसार म्हणटा संवसार एम कोणांत आत्मे कित्याक उणें जाले गाय. देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता, मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता, सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता, आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता. हो श्लोक तांचो. श्लोक म्हळ्यार कळटा तुमकां? कोरस मागीर शान जामुस्त आसात. कशें आत्मे कामायतात. उठ गो उठ बेला. कोणाक उठयता? भायर पडले काळो कोजाला. कोणाक सांगता? न्हवरो तुजो ड्युटे गेला, विसारतलो पप्पा मेला. उठ गो उठ बेला. खाली स्टॉप पेटोवंगी काळोख जाला. घरचीं उक्तीं कर जनेलां, जनेलां रावन कर सिग्नलां. शेजाऱ्याक भायर तुका रक्ता शिला. कोण? शिळा न्ही, शिला. वस गो वस बेला, तुका बरो जागो तयार केला. कोण अवकाश करून दिता? कोण तुका सगळी परिस्थिती तुका जाय जाल्या प्रमाणे तयार करून दिता. आमी हांगा कितले सुरक्षीत की जेजूच्या पांया तळा, तितलेच आमी असुरक्षीत हांगातून भायर गेल्ल्या वेळार. कित्याक हो सगळो संवसारच सैतानाच्या पक्षेकाला आसा. आनी तो म्हणटा म्हाका खुशी आसा, ताका तो हांवें दिवयेत. पूण तुवें कितें करचें? तुका जाय तर संवसार जाय तर, तुका पदवी जाय तर, तुका दुडू जाय तर, तुका अधिकार जाय तर, तुका माजा जाय तर तुवें कितें करचें? तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार तूं ताका नमस्कार कर, तो तुका दिता ताजे मुस्कार. मागीर तूं जाता तासो. असैत्य जाणां सैतानाच्या तब्यांत आसात भाव भयणां. मात ह्या संवसाराच्या इश्टगातींत जीवन आसा. देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत 4:4 जाकोब सांगता, जेम्स चॅप्टर 4:4, अविश्वासानो अविश्वासानो देवाच्या उतार सतमानी नातलेल्यानो अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेणांत काय? आयकलें गे? संवसाराची इश्ट जावचे म्हळ्यार देवाचे आमी दुस्मान जाता. आमकां संवसाराची इश्ट नाका आमकां. बदलाक आमी कोणाची इश्ट जायची? अब्राम कोणाचो इश्ट जाल्लो? आमी वाचता न्ही जाकोबाच्या पत्रांत 2:22. जेम्स चॅप्टर 2:20-23 कितें म्हणटा? अशें करण्या वरवीं ताचो भावार्थ जीव जाता आनी त्याच करण्या वरवीं ताचो भावार्थ संपूर्ण जाता तें तुमकां दिसता. अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवन म्हूण काडलो. अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचें तें पूर्ण जालें.
ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत मेळ्ळें. अब्राहम कोणाचो इश्ट जालो? जॉब कोणाचो इश्ट जालो? कित्याक म्हळ्यार जॉबाक नाश करूंक देवान देवसाराक परवानगी दिल्ली. जाणात की तुमी जॉबाच्या बुकांत आवस्वरी 1:6 आनी ऐका. जॉब आतां आसली ती प्रामाणीकपण नैतिकता मात्र न्ही ताची सगळें बरेंपण पळोवन देवसाराक कितें म्हणटा त्या दाळा देव वो सैतान कितें इजा मागता, कितें म्हणटात परमिशन घेता. पण ताजे भोंवतणी घाल्यो त्यो काल म्हणटा वय काड, ताका दिल्लें पोऱ्या बेसांव काड, ताका घाल्लो आशिर्वाद काड. पूण देव सांगता ओके सगळें हांव काडटां पूण ताज्या जिवाक मात बाधा काडिनाका, तुका कितें करूंक आसा कर म्हणटा. आनी त्या दाळा पळया जॉबाच्या बुकांत आवस्वरी 1:6. एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना सैतानी तांचे मदें आसलो. देवपुता मदें वय आयला सोरू. देवपुता सांगता आतां तुमी चिंता पुरो उजवाडा मध्ये काळो खंय तो आयलो न्ही. साबार जाणांक सवाल उपजातात. देवदूत म्हळ्यार उजवाड वय की न्ही, देव म्हळ्यार उजवाड वय की न्ही. ह्या देवदूता मदें वो काळो कसो मनीस खंय तो आयलो. ते फाटी हे मागीर कोरिंथांत बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 11:14 सांगता सैतान सयत देवदूतांचे कितें घालता उजवाडाच्या देवदूताचे सुवेस घालता. ऐका 2 कोरिंथियन्स 11:14. ताणें अशें केल्ल्यात अजाप ना. देखून वो हांगा येवन बसल्यात अजाप ना. कित्याक सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. हांगा आयला देवदूता मध्ये देवपुता मध्ये आनी देव ताका विचारता खंय तो आयलोय, तूं खंय तावन आयलोय. आनी देव सारकें कितें म्हणटा हांव संवसारान बोवाडो मारून आयलो. खंय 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 आमी खंय आसा, तो खंय आसा, तर आमी कोणा सांगता आसा, तो कोणा सांगता आसा. जाप दिवंक तुका भिरान न्ही. देखून ताणें सांगलें देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता म्हळ्यार अर्थ वो तूं संवसारांत आसता म्हण आसा तुजें म्हणजे आमचें झूज. हांगा झूज चलोन आसा भाव भयणीनो. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6:12 सांगता तुजें म्हणजे आमचें झूज रक्ता मासाच्या मनशा विरोध न्ही. चिंते नाका तुका भावा विरोध, भयणी विरोध आनी सासूमाय विरोध, मामा विरोध आनी कोणाय सुने विरोध या जाव्या विरोध तुजें म्हणजे आमचें झूज न्ही म्हणटा देवाचें उतर. ऐका आमचें झूज फकत मनशा विरोध न्ही. देखून मनशांक देखून हांवें ओडोल तुमकां सांगलें भायर सर मनशां तो मनशाक भायर सरूंक म्हणून ना जेजून भायर सर या तुमकां समजोवच्या खातीर हांवें देवाचें उतर काण दिवचें. देखून तुजें म्हणजे आमचें झूज मनशां विरोध न्ही, अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्या आनी अधिपती विरोध. एकलो आसा अंतराळार तो आसा, वाऱ्यांत तो आसा, एटमॉस्फियरान तो आसा. देखून ते अधिपती विरोध तुजें म्हणजे आमचें झूज ताज्या राजत्वा विरोध, ताज्या प्रभुत्वा विरोध, ताज्या पदवे विरोध, ताज्या अधिकारा विरोध, ताज्या कुतंत्र्या विरोध तुजें म्हणजे आमचें झूज. साबार जाण कळीत ना. ओ सैतान म्हणलो देवसार म्हणलो आसा म्हणल्यार तर साबार जाण कळीत ना. आज तुमकां समजतलें. देखून तो आसल्यार कितें जाता म्हणल्यार आमकां सारकें समजतलें. तो तुजे भितर आसा खंय आसा. आतां हांगा देवाचें उतर सांगता अंतराळा वयल्या वय मग. पूण एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2:1 आनी 2 ऐका. अंतराळ वयलो अंतराळार आसलो विमान अंतराळार उरता की सकला देंवन येता सांगा. अंतराळार उपचें विमान अंतराळारच आसता की सकला देंवन येना. बोल्ल्याक देवूंक आसा की ना. तूं कितलोय वयर सड देंवताय की ना. हें विमान पळोवन शिकी. तुमच्या अपराध आनी पातका वरवीं आतां तुज्या म्हज्या आमच्या अपराधा वरवीं पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात. एका काळार तुमी मेल्ल्यात. तवळ तुमी ह्या संवसाराच्या कोट्या वाटेन चलोन आसल्यात. संवसाराच्या कोट्या वाटेन तुमी चलोन आसल्यात. अंतराळा वयल्या परतून पळय ऐका अंतराळा वयल्या आत्मीक निवास्यांच्या अधिपती. आत्मीक निवास. अंतराळ कितें आसा कोणाचो निवास आसा. आत्म्याचो निवास आसा. न्ही बऱ्या आत्म्याचो, कोट्या आत्म्याचो, अशुद्ध आत्म्याचो, साल्वार जायनातल्या आत्म्याचो निवास. कितें देवाचें उतर सांगता अंतराळार आसा आत्मीक निवास. आनी त्या आत्मीक निवासांचो अधिपती आसा म्हणटा देवाचें उतर. आत्मीक निवासांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक तुमी खाल जावन अंतराळार मात आसा तो. अंतराळार मास आसा की
आता कितें म्हणटा मात्र न्ही कोण देवाचें उतार मस्तून मस्तून चलता म्हणजे मस्तून चलचें म्हळ्यार कालें कोटमार चलची की मस्तून चलचें म्हळ्यार कालें अहंकारान गर्वान रागान द्वेशान हें पळय हांव पातयेना म्हाका नाका म्हणून देवाच्या उतरां विरोध कोण जीवन आसा मस्तून चलता चलतेल्या मध्ये रास करता मोदे म्हळ्यार काल दोगां मदें गी तांचे थंय तांचे भितर देखून जेजून परमो येता मागीर तुमकां आयकूंक येता भायर सर आतां भायर सर जाल्यार खंय आसाचे आं तुमी आत्तां भायर सरता राव म्हणटात आनी भितर येता तें दुसरें सोडा तिके राव भायर सरता म्हणटात वय मू आनी कितें करतात आं पूण हांगा तशें न्ही तांचे भितर रास करता ताचो ठिकाणो कशें साबार जाणां तुमकां हांगा कळीत जालां सता पवित्र आत्मो खंय येवन बिडार करून कशी व्हरता म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या म्हजे थंय जी पवित्र आत्म्या सदां काल जिये देवाच्या आत्म्या सदां काल जिये देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जिये म्हजे थंय जिये कशें पवित्र आत्मा आमचे थंय म्हणल्यार कमी मागलें न्ही बाप म्हज्या मनांत जेजू म्हज्या काळजांत पवित्र आत्मा म्हज्या कुडींत बिडार करता तशें पवित्र आत्मा ना जाल्यार बाप पूत पवित्र आत्मा तुजे थंय ना जाल्यार देवाचें सारकें स्वरूप तुजे थंय ना जाल्यार तो येवन बिडार करता देवाचें उतर मस्त चलतल्या थंय चलतल्या मदें रास करता या बिडार करता त्या आत्म्याक आत्मो तो देवसार म्हळ्यार एक खोटो आत्मो अशुद्ध तो खोटो देखून तो तुका आनी म्हाका आमकां खोट्यापणाक व्हरता उगडापणचो बुका वचप 12 वळ 9 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 9 उगडापणच्या बुकांत वचप 12 आनी वळ 9 तो खोटो देखून तो तुका खोट्यापणाक व्हरता ऐका त्या महासर्पाक म्हणजे देव सर्वा सैतान म्हणटात त्या आणि सगळ्या संसाराकच आड वाटेक व्हरता पळया न्ही तुका आड वाटेक व्हरता खोट्यापणाक व्हरता कित्याक तो अशुद्ध तो हांव खोटो त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो खोट्यापणाची रास तो आतां पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तो खंय व्हरता तुका पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तुका तो खंय व्हरता खंय सर देवाक महिमा जाता थंय व्हरता अशुद्ध आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार खंय व्हरता तुका खंय ताका महिमा जाता थंय व्हरता बाराक पब्बाक क्लब्बाक आनी खंय पळय ताका महिमा जाता थंय सर आज म्हाका सारकें जाणा जाया पवित्र आत्मा तुका सदांच कितें करता प्रेरण दिता खंय बापाक महिमा जाता थंय सर या म्हणून खोटो आत्मा तुका व्हरता खंय ताका महिमा जाता थंय या म्हणून देखून संवसारांतलो 90% लोक ताच्या फाटल्यान आसा देखून हांवें व्हडलो सकाळीं मागतना सांगलें आमकां विंगडकन मेन पळय हांगासर दवरलां हांगा मेळिल्ली शांती समाधान तांकां आसा गी आनी उठोनात थोडे वरां इकरा उतरल्यार कित्याक म्हळ्यार कालचें फिरवंक ना तांकां काल रातचें पुरासान आनी वसोंक ना तांकां काल रातीन जेवल्लें आनी कितें तांकां जिरोंक ना तांकां आनी कितें न्हिदोन आसात पूण तुका आनी म्हाका आमकां सांगा जड जाता की तुमकां हांगा न्हीद येता की जड जाता जेम येता कित्याक ना तुका हांवें केदार सांगचें त्या परिणामा वरवीं आमकां कळटा आतां आमी वचता न्ही मातेवाच्या वांजेलांत वचर 15 आनी 10 आनी 11 कितें म्हणटा का मॅथ्यू 15 वर्स 10 and 11 जें कितें तूं घेताय भितर तें तुका वायट करिना म्हणटा देवाचें उतर ऐका मॅथ्यू 15 वर्स 10 11 उपरांत लोकां सम्याक आपणा सरशी आपोवन तो सांगी लागलो ऐका आनी समजून घेया तोंडा भितर वेता तें मनशाक मेळयना देखून तूं काताय पियेताय तें पुराय तुका मेळयना बगार तोंडांतल्यान भायर येता कितें तोंडांतल्यान भायर येता तें मनशाक मेळयता आतां तुज्या तोंडांतल्यान कितें भायर येता म्हळ्यार तुज्या काळजाच्या गुण येता तुज्या मतींतल्या गुण येता कितें भायर येता तें तुका मेळयता तें कितें आवाजवर 15 वळ 17 तो 20 ऐका मॅथ्यू 15 वर्स 17 to 20 मनशाच्या तोंडांत रिकता तें सगळें पोटाक वेता आनी मागीर भायर सरता म्हूण तुमकां समजता
पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तोंडांतल्यान कितें भायर सरता ते काळजांतल्यान उपजाता काळजाच्या गुंड्यांतल्यान ते उपजाता आनी मनशाक ते मेळयता आनी तें तुका म्हाका आमकां मेळयता तें कितें खोटी चिंतना चिंतना खून खूण म्हळ्यार खुनी प्रद्वार व्यभिचार चोरी फोडसाक्स सवय शिराप ही सर्व मनशाच्या काळजांतल्यान भायर सरता सगळें मेळ्ळें देखून ताणें सांगलें हें तुजें तें आसा तो तुजें तें आसा जाल्यार तुज्या दोळ्यांनी बुरशेंत पळोवंक तुका लायता तुज्या कानांनी बुरशेंत आयकोंक तो लायता मात्र तुज्या तोंडांत बुरशेंत उलोवंक तो शिकयता तुज्या हातांनी बुरशेंत करूंक तो तुका वाट दाखयता मात्र खंयसर ताका महिमा जाता थंयसर तुज्या पांय तुका चलयता देखून हांवें तें कांतार केलां वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ देखूनच गांधीजीन आमकां सांगलां न्ही त्या 3 मांकडांक आमच्या मुखार दवर वय मू कितें म्हळां केट्टात दान्नू वय की न्ही सुरू येता दोळ्यांतल्यान मागीर येता कानांतल्यान मागीर येता तोंडांतल्यान हे वेगाने आतां हांव तेंत केलें पयलें दोळ्यांनी पळयचें केलें मागीर कानांनी आयका अशें केलें तुमी देवा बरी जातात म्हणून मागीर तोंडान खावचें बरी केलें वय मू करूं न्हय हांगा ताळणी म्हणली शिकोवन आयकता आनी तुमकां सारकें समजता देखून हो अशुद्ध आत्मो खोटो आत्मो तुजे भितर तो बिडार करता बाबा न्ही वाऱ्यान म्हळ्यार वारें आतां तुजे भितर भायर वेता की ना आतां वारें म्हणल्यार आमच्या बोंतोनी आसा मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक वयर पोंदा सगळ्यान आसा वय की भायर भितर आसा की ना ते भायर भितर वेता की ना त्या वाऱ्यांत ते कितले वायरस आसा म्हळ्यार तुमकां समजता वय बॅक्टेरिया कितले आसा समजता वय की न्ही आमच्या गाडयेंत AQI म्हूण आसा पोलीस सांगतात म्हाका AQI म्हळ्यार कळ्ळें एअर क्वॉलिटी इंडिकेटर आमी कोडे घालतना येतना खाली 34 40 भितर दाखयता तेंत तुमी डेल्ली वसा 700 800 900 दाखयता म्हळ्यार कितें पोल्युशन बॉम्बे वचून तेंत कार तुमी ड्रायव्ह करा AQI कितले दाखयता 400 500 दाखयता कित्याक वारें पोल्युटेड एअर म्हणटा आमी समजता आमकां वय मू वारें पळोवन जाता पूण वारें आसा की ना वाऱ्याक बोळ आसा की ना उदकाक बोळ आसा की ना उज्याक बोळ आसा की ना तो वाऱ्याक उज्याक उदकाक बोळ आसा ताका कितलें बोळ आसा तुमकां दाखले दिल्या तुमी भिवंक आसा एका 8 वर्सांच्या चेरक्या भुरग्याक एकले आवय म्हजे सशान आयले पयल्या रेतीर मंदिरांत आनी ताच्या आंगार आयिल्लो ताच्या आंगार देंवसर आसलो 4 जाणां उखलूंक जायनातले मेज एकलो उखलून उडयतालो 4 जाणां उखलूंक जायनातले मेज एकलो उखलून उडयतालो आमच्याच पयलींच्या रेतीर मंदिरांत संजेर रेतीर जावन आसा थंय म्हजी शिकोवन जावन सकले येताना म्हाका आपयलें एकल्या हाडला म्हणून वोवून 4 जाणां फायल वाहनांनी हात पाय बांदून हाडल्या एकल्याक चाल पाट्याक बोंबिलाक ना कळटा तुमकां ह्या पांबोल म्हणटा मासले पळयल्या तुमी एका तारल्याक तारले ओडले आसतात हांव गेलो भितर आराधनाच्या कपेलांत शिकोवन सीद आयलो यान ಏರ್ पंडुದು निक ಗೊತ್ತಾ म्हणालो तुळयांत मागीर नांव सांगलें देवसराचें त्या हांवें सांगलें ताका ह्या जाग्यार हांगा मॅट दवरून ताका तो फावो न्ही वडा ताका बरबरीत तोंड ताका गेटी भायर व्हरून घाला म्हळें साबार जाणां कळीत ना भाव भयणीनो आतां ऐका मार्काच्या वांजेलांत तावसर 5 खोड्यांनी ताका बांदुल्लो खंय सांकळींनी ताका बांदुल्लो खंय आनी कशे खोडे फूड करता संकली तुटयता म्हणलें मार्काचो वांजेल सांगता अवस्वर 5 अवस्वर 5 आनी वळ 3 तावन मुखार ऐका तो समाधींत सजी येतलो सो समाधींत तुजी येतलो ताका संकलींनी सयत बांदून घालो संकलींनी सयत ताका बांदून घाल्ले कोणायच्यानी जायनातले कोणायच्यानी बांदून घालूंक जायनातले साबार भोवटी खोड्यांनी आनी संकलींनी ताका बांदल्यारी ताका संकलींनी बांदून घाल्यारी खोड्यांनी बांदून घाल्यारी संकली ताणें तुटयल्ल्यो संकली ताणें तुटयल्ल्यो आनी खोडे फूड केल्ले पळया न्ही ती सकत भाव म्हयने वायट सकत आतां वायट सकत देवसरा इतले सकत आसा गे पयल्या रेतीर मंदिरांत थंय आंध्रांत एक सोनिया म्हणल्या भयणीच्या आंगार ती हांगाची न्ही इंडियाची न्ही आर्मेनियाची
म्हज्या सांगाती पाद्र्या बाक कोस कॉन्टॅक्ट जाले हांव नेना आनी तो तिच्या कडेन मागतालो फोनार आनी ती किंक्राटे मारताली आनी मागणें सुरू करता करतना किंक्राट्यो तिच्यो मागीर सवार पटी जालें म्हणलें फादर जिरी एक पटी तुवें माग म्हाका मागून म्हाका पुरो जाता तेज्या आंगांत आसलो सोडून वसान तिका आमी सांगाता मागता आनी किंक्राटे मारताली कितले फुडें मागलें सांगाता म्हणल्यार मागलें वचना मागीर एकलो प्रसाद म्हणून एस आसलो थंय हैदराबादान प्रोटेस्टंट भाव पूण ताका देवान दिलें एक देणें आसलें डेलिव्हरन्साचें म्हळ्यार सैताना धांवणोवचें ताका आपोवन ताका सांगाता घेवन आमी तेगी बसून मागतना किंक्राट्यो मान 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 21 कितले 21 देवसार तिजे तावन गेले 21 देवसार आसले तिजे थंय आतां तुमी म्हणून पुरो आसा एकली आनी तिजे थंय 21 कशें गे म्हणून हांगा मार्काच्या वांजलांत एकल्या थंय 2000 आसले खंय देवाचें उतर सांगता मुखार ऐका तुजें नांव कितें म्हणून दावी वळ ऐका जेजू कितें म्हणटा तुजें नांव कितें म्हणटा तो कितें म्हणटा 8व्या वळींत जाप दिली म्हजें नांव सैन कित्याक आमी जायते आसा म्हळ्यार एकल्या थंय कितले आसात एकल्या थंय कितले आसात तितले आसतना तांचें बळ कितलें जायचें आमी सैन कित्याक आमी जायते आसा वास मुखार जेजून तांकां देवसार जेजू लागीं अशें परत इला आतां येत जायते आसले ताचे पयलीं जेजून म्हळें न्ही कितें 8वी वळ कितें म्हणालो जेजू भायर सर ह्या मनशातावन हे अशुद्ध आत्म्या कितें अशुद्ध आत्म्या भायर सर ह्या मनशातावन म्हळ्यार अर्थ कितें ते खंय आसात आनी ताचें नांव कितें सैन म्हळ्यार आमी जायते ह्या मनशात एकलो आसा की जायते आसात कितले आसात आतां 13वी वळ ऐका जेजून तांकां परवानगी दिली दुखरां ते वचोंक परवानगी दिली तेदवा ते देवसार त्या मनशातावन भायर सर दुखरां भितर प्रवेश जाले चडून 2000 आसले म्हणटा देवाचें उतर कशें का मोच्या पळयेंत कितले मूस आसतात मोचे पळयले एकूच मूस आसता न्ही कितले आसतात पाट्ट म्हणटा आमी कळ्ळें गांधीचे न्ही गांधीलाचे त्या पट्टांत कितले आसात समजायचें तुका आनी म्हाका आमकां कितलें तुजें थंय वायट आसा तितले ते तुजे भितर आसात म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळायचें मोरी मागदलेना थंय कितले आसले आमी वाचता लुकाच्या वांजलांत अवस्वर 8 आनी वळ 2 तावन लूक चॅप्टर 8 वर्स 2 तावन ऐका देवसाराच्या उपाद्रतावन सोडयलेल्यो आनी पिडेशिडेंतल्यो गूण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताच्या सांगात आसल्यो 7 देवसारातावन सुटका जोडलेली मागदेलाची मोरी कितले देवसार आसले पळया न्ही मोरी मागदेलाना थंय 7 देवसार आसले म्हणटा देवाचे उतार आनी मुखार त्याच लुकाच्या वांजलांत 11 वळ 26 लूक 11:24-26 देवाचें उतार कितें सांगता ऐका एक मनशाक लागलो देवसार एकादा तुजें तें आसलें एकलोच चिंतया आतां वस्तेरे जवळ एक आसलो बाबा तो कोणें बेब्दो देवसार आसलो तुजें थंय गेलो म्हूण चिंतया या खंयचो व्याभिचार आसूं एक देवसार आसलो गेलो म्हूण चिंतया आतां तो आसरो सोदीत अरण्यान भोंवता रेतीन तो गेलो भायर तूं भायर गेल्ल्या उपरांत तुजे तावन भायर गेल्लो तो आसरो सोदता पूण थंय आसरो ताका मेळना जायत बी जाल्यार हांव भायरसान आयिल्ल्या म्हज्या घरा पाटी वेता म्हणटा खंय जावन तो भायर आयला थंयच तो पाटी वेता म्हणटा अशें पाटी येता आनी एकलो येना ते घर जाण नितळ दवरलेलें तो पळयता आनी तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नसते हेर 7 देवसार हाडून येता तुमकां हें समजाचें भाव भयणीनो कोण एकल्याक तुवें इडें दिलें तो तुजेर मागीर बलात्कार चलयतना तो मागीर ताच्या इश्टांक आनी कशें येवन तुजेर बलात्कार चलता त्याच भाशेन हांगा देवसाराचीं कामां 300 देवसाराचीं कामां 7 जाणांक घेवन येता खंय आज 6 जाणांक हें सत कळीत ना देखून हांवें तुमकां देवाचें उतरां मुखार कळीत करचें देवसार म्हळ्यार आसा तो अशुद्ध आत्मो आतां देवान अशुद्ध आत्म्यार आसले गे देवान अशुद्ध आत्म्यार आसल्या ते देव शुद्ध आत्मो गे अशुद्ध आत्मो देव पवित्र आत्मो आंज सांता भक्त देवाचें भुरगीं तूं आनी हांव आमी कशीं रचलीं आमकां अशुद्ध जावन रचलीं गे या ताच्या सारक्याचें सुरप्याचें जावन रचलीं देव पवित्र वय मू तरी वो अशुद्ध कसो जालो वो अशुद्ध कसो जालो ऐका तें बरोवन घालां
तुजी सृष्टी जाली त्या दिसात तुवें वायट केलें म्हणटा. आमी इसायाच्या बुकांत 50 14 वळ 13 आनी 14 कितें म्हणटा, सॉरी एझेकियलच्या बुकांत 50 28 आनी वळ 15 16. तुझी सृष्टी जाली तुजी सृष्टी जाली त्या दिसात न्हू तुवें वायट केलें. तो सृष्टी जाली त्या दाळ तो आंज देवान रस्ताना सृष्टी जाली ताका रसल्लो. हांगा वस्त्रेत्र मुख्य सांगचें तुमकां, रसलेल्या खंयच्याय की देवासर रसना रसो जागो दिनाका. देव रसल्लो गे आसलो, जेजू रसल्लो गे आसलो, पवित्र आत्मा रसल्लो गे आसलो, शब्द देवाचे उतार आसलें गी रसल्लें वय मग वय की न्ही. मोग आसलो गी रसल्लो, उजवाड आसलो गी रसल्लो, सत आसलें गी रसल्लें, जिवीत आसलें गी रसल्लें. जें कितें आसलें तें जाणा जाय, जें कितें रसल्लें तें सगळं नास जाता. जें कितें देवान रचलां हांगा ताची सृश्टी जाली म्हणटा देवाची उतार. म्हळ्यार लुसिफर म्हणल्यार आंजाक देवान रचल्लो. तुजी सृश्टी जाली त्या दिसात तुवें वायट केलें तूं जालोय अशुद्ध. रस्तान आमी अशुद्ध कित्याक बरो देव तुका पाड जावन रस्ता गे. रस्ताना तूं आनी हांव आमी देवाच्या सारक्याचें स्वरुपाचें. तूं आनी हांव आमी वायट करतना आमी जाता अशुद्ध. देखून तूं अशुद्धपण म्हणल्यार अशुद्ध आत्मो. तुजी सृश्टी जाली त्या दिसात तुवें वायट केलें. त्या दिसा पर्यंत तुज्या सालीन तूं निर्दोशी आसलो. पळय न्ही, निर्दोशी बिना दोश. देखून थेसलोनिकांक बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही, तुमी कुडींत निर्दोश आसा जे, तुमचो जीव निर्दोश आसा जे, तुमचो आत्मोय निर्दोश आसा जे म्हणटा. सॉरी 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. समाधान दिता तो देव तुमकां सर्वटांनी पवित्र करूं, सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसो. पळय न्ही, निर्दोशी. पूण ताच्या पातका वरीन तो कितें जालो, दोशी जालो. ताका रस्तान तो निर्दोशी ताच्या सालींत, पूण पाताक आदारलेल्या वरीन तो जालो अशुद्ध. देखून आज सैतान म्हणून आसा भाव भयणीनो, मात्र सैतानाकी कळीत आसा देव म्हणून आसा म्हणून. जाकोबाचें पत्र 2:19, जेम्स chapter 2 verse 19. सैतानाक कळीत आसा. कितें कळीत आसा आयका, एक देव आसा म्हणून तू सत म्हणताय मू. भोव बरें. देव सारी ते सत म्हणतात आणि बियान थरथरतात. कोण थरथरता, कोण आमकां थरथरता. तर आमी देवाची भुरगीं जाल्यार तुज्या मुखार सैतान थरथरता की ना. पळय न्ही, देखून हांवें सांगलें आमी देवाच्या घराण्याची कापाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेलेली. कित्याक आमचे सवय आमचे भितर आसा तो पवित्र आत्मो संवसारा सवय आसच्या खोट्या आत्म्या प्रास बलिश्ट. उजवाड बोळगी काळोख बोळ, राग बोळगी मोग बोळ, सत बोळगी पोट बोळ, सर्गीची जाणवाय बोळगी या संवसाराची जाणवाय बोळ, मागीर शांती बोळगी अशांती बोळ, गर्व बोळगी कालतेपण बोळ. अरे बरें कळलां तुमकां, बरें कळटा. आज तुजे भितर म्हजे भितर आमचे भितर आसा गी म्हणलें. आमी वाचता न्ही तिमोथीच्या पहिल्या पत्रा 1 आनी 19 आनी 20. अंतस्करण तुका दाखोवन दिता. तुज्या अंतस्करणाक तूं आयकना जाल्यार, अंतस्करणाचो थाळो तूं तिरस्कार करताय जाल्यार तूं सैतानाच्या मेळ असो म्हणटा. आयका तिमोथीच्या पहिल्या पत्रा 1:19 आनी 20 कितें म्हणटा सांग पावल तिमोथी बरोवन. त्या उतरां सरी विश्वास आनी नितळ अंतस्करण तुझे ते दवन दैरान झूज. देखून नितळ अंतस्करण दवरन झूज, दैरान झूज म्हणटा तिमोथीक पावलो. अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना थोड्यांनी आपल्या भावार्थाचे तारून बुडयला. पळय न्ही, आज तुजें अंतस्करण तुका सांगता हांवें करचें सोमानी. तुज्या अंतस्करणाक तूं आयक. पण हांगा कितें वाचलें, अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना. आतां हांगाय बसून तुमी आयकता, तुजें अंतस्करण सांगता. तूं हांगा आयकूंक आयलाय पूण हांगा तूं जेम काडताय. तुजें अंतस्करण सांगता तुजें मौन आनी खंय आसा. तुजें अंतस्करण तुका सांगता तूं चित दिनाय. तुजें अंतस्करण तूं सांगताय उतार सतमान दिनाय. तुजें अंतस्करण सांगताय कितें कितें आलोचन करन देवाचें उतार तूं वगडायताय. तुजें अंतस्करण सांगता तुका. पूण त्या अंतस्करणाच्या ताळ्याक
लक्ष तू दिनासतना लक्ष दे नाही आणि सैतान जिंकता त्या दाळा. तुझ्या अंतस्करणाच्या ताळ्याक तू लक्ष दिनातल्या वेळा सैतान जिंकता आणि लक्ष दिनासतना किती झाला थोड्याने आपल्या भावार्थाचे तारून बुडयला. देखून भावार्थाचे तारू बुडला. भावार्थाचे तारू भाव महिने तुझं भावार्थ मुझं भावार्थ तुमचं भावार्थ जायना. या तुझं भावार्थ मुझं भावार्थ जायना. आमचं सर्वांचं भावार्थ एक भावार्थ जायना. तांचं भावार्थ तुझ्या भावार्थाचे तारून बुडलांगी बुडता गे म्हणले सवाल. आणि तिमोथी सांगता दोघांचे नाव काण सांगता ऐका. हिमेनेव आणि अल्सेंद्र हिमेनेव आणि अल्सेंद्र हाका दाखले त्यांच्या भावार्थाचे तारून बुडला. हिमेनेवाचे आणि अल्सेंद्राचे भावार्थाचे तारू कित्याक ते संसाराचे जाल्यात देखून मुखार सांगता देवनिंदा उलोवची नाही म्हण. देवनिंदा ते उलयतात. देवाच्या उतरा विरोध उलोवचेच देवनिंदा. पवित्र आत्म्याच्या करणे विरोध या क्रिया विरोध या खामा विरोध उलोवचेच देवनिंदा. देवनिंदा उलयतात. कोण उलयतात देखून तांकां हांवें तांणी जाणा जावचे खातीर तांकां हांवें सैताना अधीन केल्या. पळ्यांनी सैतानाचे अधीन जाल्या उपरांत तुम्ही सैतानाचीच कामां करतात भाव भयणी. सैतानान येवन तुमच्या थंय कितें म्हणटात बिडार केला जाल्यार मागीर सैतानाचीच कामां. चिंतनांनी उतरांनी बोगनांनी दिश्टींत आयकोन्यांत उलोवण्यांत करण्यांनी हर एकांत सैतानाचीच कामां. आतां जेजूच्या शिसां पैकी 12 जाण आसले वय मू. कित्याक जेजू एकल्या म्हणटा तूं सैतान असो म्हणून. एकलो सैतान म्हणटा जेजू. आमी आयकोव्या जो आमच्या वांजेलांत अवस्व 6 आणि 70 जॉन 6:70 12 जाणांनी हांवें विसरून काडले तरी तुमचे मदलो एकलो सैतान म्हणटा जेजू. ऐका जेजून जाप दिली तुमकां 12 जाणांक न्ही हांवें विंचून काडले. तुमकां 12 जाणांक न्ही हांवें विसरून काडले तरी तुमचे मदलो एकलो देवसार. कित्याक ताका देवसार म्हळें. कित्याक ताका देवसार म्हळें हाका जुदासाक. तो कोणाची कामां करतालो. कसली कामां करतालो. चोरतो लुटकारतो. पयशे ताका जाय. दुडवाची आशा इंटेन्शन म्हणटा आमी. तू जेजू सांगत आसलो कितें मतलब कितें तुजेच्या सेवेंत आसलो मतलब कितें. जर तर तुजो आनी म्हजो मतलब वचूं जाता तुजें आनी म्हजें कितें म्हणटा मतींत हांव ह्या सेवेंत आसा ह्याच खातीर म्हणून जाल्यार हांगाय देव तेंच म्हणटा जेजू तेंच म्हणटा. हांव इतल्या जाणांक म्हज्या सेवे खातीर विसरून काडले न्ही पूण तुमच्या भितर एकलो देवसार. कोणाक म्हणटा हांव न्हय ना पूण हांगा कोणाक म्हणलें जुदासाक म्हणलें. देखून तांचे मदें आसलो कित्याक तो संवसार असो जाल्लो. पूण जेजूच्या सेवाकांक तशें न्ही. जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 3 आणि 14, 15 आणि 16 ऐका. सोम्याचे सेवा कशें आसाचे मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. हेच्या दुसऱ्या वचपांत जेम्स चॅप्टर 3:14, 15, 16 पूण तुमच्या काळजांनी कठीण मोसोर आणि स्वार्थी अभिलाषा आसा जाल्यार ही आशा सोम्याच्या सेवेंत आसतना जर तर तुज्या या म्हज्या आमच्या कोणी जावं दी इल्ली तरी कसली अभिलाषा स्वार्थी अभिलाषा आसा तरी तुमचीच बडाय उलोवन तुमचीच तुम्ही बाडाय उलयतात तर सता विरोध फटकिरे जायनाकात. तर आमी सता विरोध फटकिरे जाता. केदें दिसता तुका आनी म्हाका आमची बाडाय उलोवंक ना भाव भयणी. बदला सांपावला सांगता वडवीक उलयता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी. वडवीक उलोवंक ना. आनी एखादा आमी आमचीच बाडाय उलयता तर कितें आयकलें असली जाणवाय वयर तावन देवोन येना न्ही. ताचे पयलें बाडाय उलयतात तर सता बडाय उलोवन सता विरोध फटकिरे जायनाकात. सता विरोध फटकिरे जायनाकात. मुखार ऐका. असली जाणवाय वयर तावन देवोन येना. देखून ही जाणवाय पवित्र आत्मा जेजून हाजे पयल्यान सांगूंक जाय तें आसा. स्वताचो पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तो कोणाक महिमान दितलो. वाचून काड ती वळ जो आमच्या वांजेलांत 16 आणि 14 जॉन 16:14 तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें तो ऐका. ह्या शिवाय
फुडें घडच्यो आसा त्यो संगती गोच्यो तुमकां आसा तो त्यो शिकयतलो संगती तो तुमकां शिकयतलो, आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तुमकां कळयतल्यो त्यो सर संगती तो म्हजे तावन घेतलो म्हजे तावन घेतलो. आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. पळयान गे आतां फाटी ती जाकोबाच्या पत्राक आवस्वर 3:14-15-16 मुखार वास. असली जाणवाय वयर तावन देंवन येना, आनी ती संवसाराची, कीळ सैंबाची आनी देवसाराची. पळयान गे जर तर आमी संवसारा विशयांत उलयता, खंयच्या संवसाराक संबंध जाल्ल्या विशयांत उलयता, खंयचेय ते जावं दी, कुडीक संबंध जाल्ल्या विशयांत उलयता. आत्ताच आमी उलोवन आसल्या कित्याक ह्या भयणीन मागलें वडिल्यान तिच्याच भयणीचो गो. मागीर हांवें बाबा अल्मेनाकी मेळून विचारलें कितें जालें. प्रोस्टेट कॅन्सर, बोन कॅन्सर आनी एकदम स्प्रेड जाला. हांवें सांगलें आतां कितलें मागा कुडीची भलायकी मागा नाका, आत्म्याची भलायकी मागा, आत्म्याची भलायकी. पूण आमकां निमाणे कडेन जाल्यार आमकां जाय कूड कूड कूड. कित्याक हांवें सांगलां तुमकां जीव दिवचो प्राराक मनशाची कूड खंयच्या कस. हांव उलयलां ती उतरां. ही आमच्या मांयक कितली बरी साक्ष दिली ह्या भयणी विरान. सुरू हाडटाना तिका व्हिलचॅरार हाडलें, दुसरे फावटी हाडटाना ती व्हिलचॅर सोडून वॉकारार आयली, तिसरे फावटी येताना ती खाली एक बेत घेवन आयली, चवथे फावटी येताना ती बेतीना, वॉकारिना, व्हिलचॅरिना चलोन आयली. खंय जावन बोळ आयलें, खंय जावन बोळ आयलें तिका कळनासतना देवाचे उतार आयकोन आत्मी गटायतीने जोडल्या. कुडीन ती अस्कत जावं पुरो. ह्या निटाची सासूमाय कुडीन अस्कत जावं पुरो 90 आनी 4 वर्सांची. आत्म्याचें बोळ तांणी आपणायलां. ते पवित्र आत्म्याचें बोळ तांकां उबें रावंक करता, चलोवंक करता. दोळे सोडून काण सोडून मुखार बसून ती आयकता. तिचे जावन आमी शिकी आमकां खंय इड्यान बसूंक जाय, आमकां खंय खंय कोणा मोदें बसून इड्यान बसून लिपोवन वचूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक वर बसून मागीर वग्गी वचूंक आसा. बेजार जाता तुमकां, जावं दी भियेनाकात. आज कितली आमची आत्मीक भलायकी बरी आसा तितली तुमची कुडीची भलायकी बरी आसतली. पूण देवचार सोडिना. तूं कितें ना कितें निभाव दितात. आज तुजे भितर आसा तर हे सक्कळ येता. ही जाणवाय संवसारी जाणवाय खंय तावन येता ती वळवास. असली जाणवाय वयर तावन देंवन येना, ही जाणवाय संवसारची जाणवाय संवसाराक संबंध जाल्लें खंयचेच वयर तावन येना. ती संवसारी, ती संवसारी, कीळ सैंबाची कीळ सैंबाची आनी देवसाराची. आनी देवसाराची. मुखली वळ जंय मोसूर आनी अभिलाशा आसा, थंय अक्रम आनी हर एक अण्वीक करणी आसा. फळ्यान गे आमी इतलें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत जर तुका आनीक अभिलाशा आसा, कालच्या दिसांनी सांगलें आशा म्हणली आसा तर, वडणी म्हणली आसा जाल्यार, थाळण्यो म्हणल्या आसा जाल्यार, हांगा इतलें आयकल्या उपरांत ती तोडवंक जायना म्हणलें तुका आसा जाल्यार खंयच्याय रितीन खंयच्या वस्तू विचार मोसोर जावं दी. आनी अभिलाशा आसा जाल्यार थंय अक्रम आसतलें आनी हर एक अण्वीक करणी आसा. माझे कली करणी. आज आमी पवित्र भरल्यान जाल्यार ह्या सर्वांतन भायर येवचें बाब येयच नाजाल्यार तो खोटो आत्मा आमचें तें आसून आमकां आनीकी वायटाक वाडटा. ही ल्हानशी आशा आमकां आमचें बीट बीट मेक्स हॅबीट. समजता बीट म्हळ्यार इल्लेशें मातशें थोडेंच आनी आनिल्लें बीट. मागीर कितें जाता बीट बीट हॅबीट. एक ल्हानशी काणी हांवें आयकली. हुंदरान पेलां काडिल्लीं गे माट्यांत आनी बाय पावस येताना एक शिरलो मांडो आयलो खंय. शिरलो मांडो हुंदरा हाड म्हणलो बाय पावस येता काली म्हजी तकली भितर धरून बिळांत सोड म्हाका म्हणून. हुंदीर म्हणलो ना भितर येनाका म्हजी पिलां आसात म्हणून. ना खाली तकली मात्र हांव भित्ताने देखून माथ्यान दवरता म्हणालो. पावस रावता हांव येता म्हणालो खंय शिरलो मांडो. हांव जाय तरी मांडो मात दवर म्हणून सांगलें. मांडो दवरल्या उपरांत गुमटी भितर गेली खंय. अरे आतां गुमटी भितर हाडली ना पावस येता न्ही. पावस गेल्लो हांव येता न्ही इल्लो वेळ न्ही म्हाका इल्लें भितर येवंक सोडून. जायते वसाजे जायते येता म्हणालो. इल्ल्या वेळार गुमटे सांगा तो पडलो सगळें अर्दी कितें कुडूच भितर आयली खंय.
हळ्याळ आनी भितर येता हांगा पिलां आसात हांव आसा आमकां पावना ना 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 भितर येनाका इल्लो वेळ पावस आतां रावंक जालो वेता हांव फाटीं भायर वेता म्हणटासोन भायर येता तुमगे बाळ सोयरी आयल्यार मागीर खंयचे नीप दिजे म्हाका आत्तां डाक्टर हाडे अपॉयंटमेंट आसा म्हणून डाक्टर कोणी नात इल्ल्या वेळा सगळं शिमटी खाणीत भितर आयलो भितर येता म्हणालो अरे तुका यें नाका म्हणलें भितर आयलोय मागीर भितर आयलो तुका आतां रावंक जाय तुमी भायर वसा म्हणालो खंय हांव भितर आयल्या पण तुमकां रावंक जायना जाल्यार आतां देव सर ಎಂತ काम करता देव सर असलेंत कामां करता मागीर आमी जाता मुखंडा आमी जाता लिडर पयलें पळय आमी ताजे चेला मागीर तो तुका इन्चार्ज करता आत्मे कामाक देव सर आमी संवसारांतले आत्मे कामायता मनशा कानात शिमटी घालून पातकां जमयता सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता आयकता कोण तांकां वरून उजास आतां असलें आनी कितें जायतें सांगूंक आसा तुमी अशे तरेन करा ना त्यो शिकोवन आयका असलो देव सार सैतान खोटो स्पिरीट तुजें तें आसा तर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया एकलो मात्र ताका भायर घालूंक शकता आनी तो कोण म्हणलें समजून घेया आयका मार्कस समाचारावस्वरी 1:21-28 पर्यंत वयर कितें बरयलां जेजू देव सार सोडयता कोण सोडयता जेजू मात्र सोडयता खाली जेजूच्या नावाक मात्र देव सार उडो आयकलें न्ही एक देव आसा म्हणून देव सार सयत जाणात मात्र न्ही वाचती वळू जेम्स chapter 2:19 जेम्स 2:19 एक देव आसा म्हणून तू सत म्हणताय एक देव आसा म्हणून तू सत म्हणताय न्ही भोव बरें देव सारी ते सत म्हणतात देव सारी सत म्हणतात आणि बियान थरथर बियान आनी देखून सांगलें काळो कोणाक बी येता केन्ना उजवाड काळो का बी येता गी सांगा रा कोणाक बी येता सत सॉरी फोट कोणाक बी येता पळया न्ही हांगा जेजू मात्र जेजूच्या मुखार सैतान रावंक शकना देखून आमी म्हणटा जेजूच्या नांवान सैतान लाभता हालेलुया जेजूच्या नांव सैतान सैत पळटा मागीर पळया धांवता तुका वस्तू रितीर जाल्ल्या उपरांत हांगा आमी म्हणटा येशू बाबा आया शैतान को भगाया लुसिफर भी आया उसको भी भगाया येशू बाबा आया शैतान को भगाया लुसिफर भी आया उसको भी भगाया कोण धांवडयता मनशा पोत जेजू क्रिस्त संवसाराक कित्याक आयलो देवसाराची कामां देखून तूं जेजूक लागीं सरतना जाकोबाच्या पत्रावस्वर 4 आनी 7 आनी 8 जेम्स chapter 4:7 and 8 कितें म्हणटा देखून देवाक तुम्ही खाल जाया देवसराक आठ रावा आणि तो तुमचे तन फळतलो धांवतलो आमी जेजूक लागीं जातना भाव भयणीनो आमी जेजूक घट्ट धर आसतना आनी जेजून तुका धरना आसतना तूं जेजूच्या वेंग्यांत आसतना ताच्या उस्क्यार आसतना तो लागीं येवचोना पूण तुजें तें उजवाड ना जाल्यार तो काळोख तुज्या भोंवतणींत आसतलो देखून हांगा जेजू देवसारा धांवडयता पूण धांवडोवच्या पयलीं आयका केदाळ तो देवसार भियेत आयका उपरांत ते कफरनावांत येवन पावले साबत येतच जेजू सिनागोगाक वचोंक शिकोवंक लागलो ताच्या शिकवणेक लोक विस्मीत जालो शिकवणेक तुमकां आतां उक्त्यान सांगचें हांवें पयलींच्या पुरा रितीर मंदिरांत डेलिव्हरन्स सेशन आमी कंडक्ट करतले आनी मात्र न्ही अशें मोदें कोणी आयल्यार सुमार केस आसल्ल्यो तांकां काणयोन आमी दीस रात बाबा कितले कश्ट ताजे उपरांत म्हाका सोम्यान सांगलें ना तुवें आपटची गरज ना खाली देवाचें उतार दी केवल देवाचें उतार देखून हांगा वस्ते रेतर वेळ खाली 5 दीस सकाळीं सांज सो शिकोवण्यो आनी देवाचें उतार लास्ट निमाण्या दिसा पुरा तयार आहे कण देवाचें उतार आयकोन मागीर तुमकांच कळटा कोणें वस्ते रेतर केल्या हांगा ते बायले पळय कोण सीद हाडटा म्हाका सुमार जाणें फोन केल्लो आसा फादर म्हज्या आंगार आयला डीजे घेतय नाका म्हज्या आंगार येवचें नाका म्हणजे बेश्टे म्हज्या आंगार येवंक ताका जावचें आस तशी पूण हांगा देवाचें उतार आयकतना तो तरता कित्याक तो फोट वय मू देवाचें उतार
जोनच्या वांजेलांत वचर 8 वळू 40:4 ऐका. जॉन 8:44 तो फोटकिरो तो पोटीसो बापय म्हणटा देवाचे उतर ऐका. देवसराची पिळगी तुम्ही देवसाची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापायच्या अपेक्षेप्रमाणे सोलून बापाच्या अपेक्षेप्रमाणे सोलून तुमका खुशी. सुरवेर तावनच तो एक खुनीगार सुरवेत तावन तो एक खुनीगार तो केदेंच सताच्या पक्षेक ना ताच्याकडे सत म्हणलेंच ताच्याकडे सत म्हणले ना देखून तो फोट उलयतना आपल्या सैंबा प्रकार सैंबा प्रकार उलयता कित्याक तो फोटकिरो फोटकिरो फोटीन सोसू बापय. आता फोट स्वता मुखार रावंक शकताय देखून हांवें सांगलें तो फोटकिरो आनी देवाचे उतार सत. देवाचे उतार हांगा परगट जातना तें तुमी आयकून सत म्हूण स्विकार करतना तुमचे भितर आसलो फोटकिरो सॉरी फोटिंग आउट. देखून देवाचे उतार कितले वाचतात, देवाचे उतार कितले तुमी सत मानतात, देवाचे उतार कितले तुमी नियाळ करतात तितलें तुमचें तें आसलें तें अशुद्धपण आसा पळय तें भायर वेता. जेसूस म्हणूंक ना की हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी बेंडून सवरून नितळ केल्ल्या जुवां सांजेला वचो 15 वळ 3 हें सत भाव भयणीनो. बेश्टें बेल्ट कानून मारूंक वचनाका. हांगा एक क्लास लोक पयलें सुमार वर्सां पयलें बेल्टान मारतालो खंय शनाव धांवडयतालो खंय वानांनी मारतालो खंय आनी देवसारा धांवडयतालो खंय म्हणून हांव जागो सांगना तुमी वेशात थंय तर हांगा ऐका तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरा मारिफात दळसू बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्या. सत आसा थंय पोट रावंक शकना, खंय उजवाड आसा थंय काळोख रावंक शकना, खंय देव आसा थंय देवसार रावंक शकना आनी खंयसर देवाक महिमा जाता थंयसर देवसार किच्छित रावना. कित्याक मुज्या कोबरेक कित्याक आयलाय म्हणून ऐका पयस सुद्दां येतले जेजूक तो कितें म्हणटा मार्कास वंजेला वचो 5 आनी वळू 7 मुखार ऐका. मार्क 5:7 मुखार पयस तावन येतले जेजूक पळयतास तो धांवून येवन ताच्या पांयांक पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोबमान म्हणालो म्हजे खबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. मात्र वय म्हणटा आतां आयच्या शुभ वर्तमान ऐकूया आमी मुखार ऐका. तो शिकयतालो कित्याक तो अधिकार असलेल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतलो शास्त्रां बरी तो तांकां शिकयना. अधिकार पदवी कोणाची तुजी न्ही पदवी सरस्परा बापाची वय मू जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार जेजून दिल्ली पदवी. मार्कास वंजेला वचो 16 आनी 17 निंगी म्हज्या नांवान दिल्या पदवी ताणें ऐका म्हज्या नांवान तुमी देवसाराक धांवडयतल्यात ऐका कितें म्हणलें सत म्हणटल्यांक असल्या आसऱ्यांची पदवी मेळटली. कसली पदवी म्हजे नांवी ते देवसार सोडयतले. पदवी हें गरजेचें. तुका कितें तूं सेवाक म्हणून न्ही पदवी आसा तर सोम्या तुवें म्हाका पदवी दिल्याय त्याच पदवेन हांव फरमायतां म्हजे सरशिल्लो पयस सर ह्या मनशांत पयस सर पदवी. देखून हांगाय जेजू शिकयतना शास्त्रां बरी शिकयनातलो. हांगाय तुमकां शिकोवन दितना आमी शास्त्रां बरी शिकयता गी या टिचरां हांव बरी शिकयता गी बायबल क्लासी शिकयता गी कशी शिकयता पदवी देवाच्या उथार परगट करची पदवी. जेजून म्हणूंक ना गे माथेवाच्या वांजेलांत वचून 28 आनी 18 स्वर्गा संवसारार बापान म्हाका पदवी दिल्या ती पदवी हांव तुमकां दिता वसा म्हणून सांगून हांगा एक मॅथ्यू 28:18 जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या देखून वसा आनी समेस्त परसांची शीस करा. देखून कोणाय की तुमकां कळीत आसा जाल्यार कोणाच्या आंगार आसा थंय सैतान आसा देवसारची कामां करून कोणी आसा थंय सीद आडी नाकात कांय जायना बदलाक निरंतर खंय आडीचे देवाचे उतार आयकत आनी तांचे भितर आसलो कितें जाता तरता फोळण धांवता. जेम्स चॅप्टर 4:7 देवाक तुमी लागीं सरा देवसाराक तुमी आड रावा आनी तो तुमचे धांवन ऐका जेम्स चॅप्टर 4:7 देवाक तुमी खाल जाया देवसाराक आड रावा आनी तो तुमचे धांवन फोळटलो. देवाक खाल जावचें म्हळ्यार कितें ताचें उतार आयकून ते स्विकार करचे. कशी मरी कालती जाली तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं देवाचें उतर तुमकां आयकूंक मेळटा तें स्विकार करा कालत्यापणान. आनी देवसाचें कितें काम आसा ताका आड रावा तो फळटलो.
तुवें इडेन दिल्या मात तो भितर येतालो कसो पळय तो शिरला मांडो भितर गेलो जायत मांडो मात भितर घाल म्हणून मागीर कालें घुमटी भितर आयली मागीर कालें अर्दें भितर आयलें मागीर पोवटी भितर आयलें मागीर कालें शिमटी भितर आयली मागीर सगळ्यो भितर आयल्या उपरांत तुमी भायर निकाळा. अशें जाता भाव भयणीनो. आतां जेजू शिकोवन दिवन आसतना देवसार लागून एकलो आसलो तांचे मदें एका तांच्या सिनागोगांत देवसार लागलो एक मनीस आसलो. सिनागोगांतच आसलो जेजू शिकोवन दिताना तांच्या मदेंत आसलो. जेजूक पळयतच ताणें बोब मारली. आळे जेजू मुखार तो तरतता पळया. जेजूक पळयत आसतना बोब मारली आनी म्हणालो नजरेच्या जेजू तूं आमचे खबरे कित्याक आयलाय. हांगा कित्याक आयलाय म्हज्या खबरे कित्याक आयला म्हाका कित्याक दसूंक कित्याक आयलाय आमकां नाश करूंक आयलाय कितें. वळ्यांनी कितें कशें कशें तो सांगता आमकां नाश करूंक आयलाय कितें. तूं कोण म्हूण हांव जाणा. हां तूं कोण म्हणून हांव जाणा. तूं देवाचो पवित्र जण. वळ्यांनी कशें देवसाराक उडोवन सांगलें देवसाराक देव कोण म्हूण कळीत आसा देखून तरतरता देवा मुखार. तूं कोण म्हणून हांव जाणा म्हणटा जेजून कितें फरमायलें. पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हळें तोंड दाम आनी ह्या मनशातावन भायर सर. कोणाक तोंड दाम म्हणलें जेजून त्या मनशाक म्हणूं ना त्या मनशान तोंड दामल्या भितर आसलो भायर येना. देखून हांगा डिलिव्हरन्स वेळार सगळ्यांक तोंड उक्तें करूंक आसा मात्र तोंड उक्तें करून तांकां भायर धांवणूक आसा. तेदा सगळ्यांचे भायर येता येता वोंकोनींग घालतात आनी पुरे मागीर म्हणलें पुरे भायर पडटा आनी घालता जायत्यांक. कित्याक म्हळ्यार साबार जाणांक कळीत ना तो भितर आसलो तोंडांतल्यान भायर येता म्हणून देवाची उतारां सांगता. थोड्यांक ना जाल्यार थोड्यांक दुबाव वोकाल्या तोंडांतल्यान वोंकयता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार बरोवन घाला थंय उगड्या म्हणजे बुकांत 16 आनी 13 आनी 14 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 16 वर्स 13-14 बरोवन घाला. ते महासर्पाच्या त्या मनजतीच्या त्या प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान भायर सरतले म्हणून बरोवन घाला. आनी हांवें माणके बरे दिसतात तसले 3 अशुद्ध आत्मे माणके न्ही माणक्या बरी दिसतात म्हळ्यार अर्थ. माणके कशे आसतात 5वे अळडवे वय मू वय की न्ही. माणके कशे आसतात पळयल्या तुमी. माणक्याच्या काती वयर 5वी आनी अळडवी कात आसता वय मू वय की न्ही. तुमी ओंकुल्या वेळार कशें आसता चिकालें तूं ओंकाणें ओंकुल्या वेळार कशें आसता तशेंच न्हय. भाजी भायर येता आनी कालें कापी भायर येता बिस्किट्यो भायर येतात ना गे. हें प्रसंग तेन्ना ची जाता तुमकां. तुमचे भितर आसलें तें अशुद्धपण भायर येवंक नाका तें ची दिसना तुमकां. समजून घ्या भयणीनो माणक्या बरी दिसतात ते 3 अशुद्ध आत्मे पळयले ते महासर्पाच्या. आतां ऐका हे ते 3 अशुद्ध आत्मे महासर्पाच्या कानांतल्यान न्ही दोळ्यांतल्यान न्ही नाकांतल्यान न्ही ते मनजतीच्या आणि त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले म्हाका दिसले. देखून हांवें सांगलें त्यो वाऱ्यार आसात अंतराळार आसात ते कोटे आत्मे अशुद्ध आत्म्यान देखून वाऱ्या बरे ताचें रूप जायना पळोवंक आत्म्या रुपार भोंवता ताका जायना आपडूंक मारे कार सकत नासक तें वखत जोंपोय मारून भोंवता हांगा ह्या भुमींत हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाडटा तांगाता थंय मायाग जाता तळण्यो हाडून आशा उपजून पदकाक वडटा. अशुद्ध आत्मो तो वाऱ्याचें रूप तो. देखून हांगा जेजू फरमायता ताका भायर सर तोंड दाम आनी ह्या मनशातावन भायर सर. ह्या मनशातावन भायर सर. त्या मनशा भितर आसून ताका तो दसता कश्ट दिता आनी भितर आसतना शांती आसाय सांगा. देवसा तुजे भितर आसल्यार शांती आसाय समाधान आसाय संतोष आसाय उल्हास आसाय मोग आसाय मैपास आसाय दयाम्या काकळूत आसाय सोसणिकाय आसाय दयाळे आसाय सांगा स्वनियंत्रण आसाय खंयचेंच ना. सैर भैर जावन रेस्टलेस जावन मतीभ्रश्ट जावन देखून तुमच्या भितर हें आसलें आसा जाल्यार तुमी शांती समाधानांत आसूंक साध्यच ना बाबा न्हू. एक लढाई झगडे राग हगे मसर जिद्द परिकपण द्वेष आनी कितें सकड. सिराकाच्या बुकांत बरयलां न्ही अवस्वर 27 आनी वळ 30 आनी अवस्वर 28 वळ 1 ते 3 ऐका. सिराक चॅप्टर 27 वर्स 30 आनी वर्स चॅप्टर 28 वर्स 1 to 3.
राग आणि क्रोध राग देव सा तुझे भितर आसा म्हळ्यार राग तुझे भितर रागा रुपार आसा या क्रोधा रुपार आसा ह्यो दोन्ही वस्तू नष्ट करता तुका ना समाधान ना शांती ना संतोष ना उल्हास ना मोग ना मायपास ना एकवटो ना संबंध कोणा कडेन सारको कोटोत मग तुझे ते आसले तुझो संबंध तुटता देवा कडेन तुझो संबंध तुटता पेल्या कडेन तुझो संबंध तुटता तुझे कडेन सारखें समजून घेया शैतान तुझे भितर आसा तर तुझो संबंध तुटता देवा कडेन तुझो संबंध तुटता पेल्या कडेन मात्र तुझो संबंध तुटता तुझे कडेन तुझे विशयांत तुका ना समाधान इराराय निरास देजस्पोरो आनी सांगला कित्याक देजस्पोरो ना सोरस्पोरो होय कित्याक रेस्टलेस देवसार भितर तो शांती ना खंडी दिवंक शकना कित्याक ताका शांती आतां कोण वचून आतां काम ना तुला आचारी भुरग्यांचे काम आसलें जाल्यार आकाय काम रेस्टलेस देवसार देखून ताका वचून कुट्टुंचे हाका वचून कुट्टुंचे देखून तुमचे मुखार आतां म्हणटाले एक दाखलो दिलो आनी म्हाका रेल्वे ट्रॅका मदें एकली बाटेर घालें एक पिक्चर खंय एकली म्हातारी बाटीक आनी त्या बाटयेंत कितें आसा खंय बात्यान आसा खंय आनी एक पिक्चर दाखयलें त्याच रेल्वे ट्रॅका त्याच बाटयेंत सुकण्यांनी येवन तांत्यान दवरलीं खंय परतून आनी एक पिक्चर दाखयलें त्याच रेल्वे ट्रॅका मदें सुकण्यांनी पिलां काडल्यान खंय आनी एक पिक्चर खंय सुकणीं उबोन गेलीं खंय म्हळ्यार अर्थ कितें मागीर सांगलां ही दोगां बायल मनशां म्हणल्यार अशंत खंय दोगां बायल मनशां म्हणल्यार तुमची आतां बायल मनशांक हांवें सांगचें न्ही तुमकां करता कोण करयता कोण कोपऱ्यो उलेशें करता कोण ताज्यो जांच्यो तांच्यो कोडी खाडयता कोण कित्याक आमच्या जीएप एक नियंत्रण ना जावं दी एकामेका मेळटाना जावं दी कोणाचे फोन येताना या तुवें फोन करून उलोवंक सुरू करताना कितलो वेळ तेच आमी देवाच्या उतर दिताना कित्याक आमकां वेळ दिवंक जायना एक बुजवणीची उतरां दिताना कित्याक आमकां वेळ दिवंक जायना पळय सैतानाची कामां तुमकां हांवें दाखोवन दिवची तितलेंच देखून भायर सर ह्या मनशा हांव म्हणटा ना तो म्हणटा म्हज्या खबरे कित्याक तूं आयलाय आनी तवळ तो देवसा ताका पिसून व्हडल्या ताळ्यान किळस मारीत त्या मनशातान भायर सरलो किळस मारता अपोस्तलांचे कृत्य अवस्वर 8 आनी 7 कितें म्हणटा आयका किळस मारतात किंक्रोट्यो मारून भायर वतात कित्याक म्हळ्यार बाबा पळय न्ही पवित्र आत्मा आसल्या कडेन शांत समाधान पवित्र आत्मा आसल्या कडेन ना भोव मारचें ना व्हडलें कालें म्हणचें गालाटो खंय अशुद्ध आत्मा आसा थंय जाता बोबू किंक्राट्यो आयका आयका देवसार लागलेल्या सबारातावन देवसार लागलेल्या सबारातावन अशुद्ध आत्मे किंक्राट्यो मान भायर येतले किंक्राट्यो मारून भायर येतले देखून कोणी राग आयिल्ली कशी उलयता वय की न्ही किंक्राट्यो बोबू आक्रमण संवार हाच्या पयलीं सांगून हांवें खाट काडटना देवाचे उतार वशंत सांकळत येता पेद्रूचें पयलें पत्र 5 आनी 8 कितें म्हणटा आयका 1 Peter chapter 5 verse 8 जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी तो देवसार गोरूस घालतल्या सिंहा बरी कोणा गिळचे म्हूण सोदून भोंवता तो गोरूस घालता तो किंक्राटे मारता तो बोब मारता देखून तुमी पळयलां गे थोडे पियल्ल्या तक्षण जातातूच कितें सांगा सैतान पियेनातल्या वेळार पाप अब्बा थोड्यांक बोध घाल्यार ताबानांत इल्लें घेतलें म्हणटाना खंय तावन आयलो कोणाक उसांबळ हें तुमकां कित्याक सांगचें म्हळ्यार भाव भयण आमी दिता विडें पूण हांगा किंक्राटे मार म्हणून भायर धांवतात सुमेस्त विस्मीत जाले की ते एकामेका अशें विचारी लागले ही एक नवीच शिकवण तुमकां हांगा थोड्यांक आज ही नवी शिकवण थोड्यांक हांगा वस्तेरे करिनातल्यांक पयले फावटी ह्या हांगा मागीर एक 20,000 सबस्क्रायबर्स आसात न्ही युट्यूबार मागीर आयकताल्यांक जावं बरो थोड्यांक नवीच शिकवण ही नवी शिकवण न्ही ही स्वताची शिकवण कित्याक म्हळ्यार अशी शिकवण दिनातल्या वरी आज देवसार सगळ्यांच्या कितें करता जिवितांत प्रवेश जावन तांकां आडवाटे करता
अशी शिकवण मेळटना आमी सत्र घेता. आनी अधिकारान भरलेली देव सरांक पर्यंत फरमायता आणि ते ताजे फरमान मानता. पळया न्ही गी जेजूच्या नांवान पेद्रू आनी जोन ते गेले वय मग टेंपलाक वताना कोणाच्या नांवान तांणी फरमायलें बंगार रुपये आमचे कडेन ना पूण जेजूच्या नांवान उठ आनी सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची कर. सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची. आतां अशें सोम्याच्या एकवटांत आमी रावत जाल्यार दुसऱ्या वचपांत सांत पावल कोरिंथकारां बरोवन कितें सांगता आमी संवसारी हातूं रटावळीन कित्याक आसा म्हळ्यार आमी संवसाराचें कित्याक जाता म्हणलें तें दाखोवन आसा. कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 7 आनी वळू 30 आनी 2:40 पर्यंत पयलें आयकुया. तुम्ही खंत हुस्क्या वेणे आसा जंय म्हूण म्हजी अपेक्षा. सोम्याच्या एकवटांत आसले खंत आनी कितें हुस्क्या विणे आसूंक शकतात आसा जे म्हजी अपेक्षा. लग्न जायनासलेल्या दादल्याक सोम्याच्या संगतीचो हुस्को आसता. पळय कित्याक ताणें बरयलां तूं लग्न जालाय तुका बायल आसा भुरगीं आसात तुका कामां आसा जबाबदारी आसात तुका खंत आसा बेजार आसा न्ही. त्या विशयांत बाबा आंडरून जायते जोकी सांगल्यात जायती गडितांय दिल्यान तुमकां. आनी सांत पावल सारकें सांगता लज जायनासलेल्याक सोम्याच्या संगतीचो हुस्को आसता. संगतीचो हुस्को देखून आमी हें सोलोवन व्हरूंक शकता हांगा कित्याक कितलेय दिसाचो न्ही आदल्या हप्त्यान निरंतरी 9 दीस सकाळ तसांचो कित्याक आमकां हुस्को तुमचो आमकां हुस्को सोम्याचो आमकां हुस्को ताज्या राजाचो आमकां हुस्को ताज्या सुवार्ते वरी आमकां बसयलेले जिवीत आसो देखून आमी करूंक शकता. आनी आपण सोम्या कसो मानवतलो म्हूण तो चिंता. देखून एकच काम हांगा हें काम करून आमी आतां कोणाक मानवा जाय. म्हाका संस्था ना संस्थाक मानवूंक गरज ना म्हाका वडील ना ताका मानवाची म्हाका कोणी आमची म्हणली कुटुंबाची नात म्हळ्यार हाजे म्हळ्यार उठ बस करूंक देखून तांकां मानवाची गरज आमी कोणाक मानवाची. पळया न्ही एक संकेत जावन सांगता मानवूंक साध्य कित्याक समर्पीत जालां ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर. पूण तुमकां तें साध्य न्ही थोड्यांक कित्याक म्हळ्यार तुमी ह्या संवसारी जिवितांत तुमी जिवन आसात तो सांगता मुखार ऐका. पूण काजारी दादल्याक संवसारी संगतीचो हुस्को आपले बायले कसो मानवतलो म्हूण तो चिंता. वय की न्ही आण घालनातल्या मागीर तुमकां रावंक जाता ती अशें हळे एकामेका पळयतात पळय कशें सांगलें पाद्र्यापान हांवें धाडी नाटल्या तूं म्हाका सोडटाय म्हणून. अशें आपणा भितरच ताका 2 कुशींनी ओडलेले बरी हांगा सोमी ओडटा ती बायली ओडटा. लग्न जायनासलेली स्त्री वा औंकार चली सोम्याच्या संगती विशयान चिंता करता. मदीं औंकार उरली देखून सोम्याक ती म्हणाली एकवटली तिचे खाजार जाल्लें जाल्यार ती जुजेक एकवटती. खाजार जावच्या पयल्यान ती सोम्यान ताका वडलें पळया न्ही वय की न्ही. औंकार उरली देखून तुज्या शब्दा प्रमाणे वय म्हूण खाजार जाल्लें जाल्यार कोणाक आनी एकल्याक सोद म्हाका वो आसा जुजे आसा म्हणटी ना गे औंकार चलयांक सोम्याच्या संगती विशयान चिंता करता. कुडीन आनी आत्म्यान एक समर्पीत जिणी जियोंक ती सोदता. पळया वय गिनी पळया कित्याक म्हळ्यार ना कितें म्हणटात जबाबदाऱ्यो नात हाचेर ताचेर हांचेर तांचेर म्हाका कोणाची जबाबदारी नात देखून सोम्याच्या कामांत ताज्या राजा खातीर वावर करूंक शकता. पूण लग्न जाल्ले स्त्रियेक संवसारी संगतीचो हुस्को आपल्या गोवाक कशी मानवतली म्हूण ती चिंता करता. सकाळीं उठाजे ये उठच्या पयलें पळय रेडी करीजे मागीर तेंचें आयकाजे मीठ उणें जालां मिरसांग उणी जाल्या आमशें जालां तिखशें जालां हे पुरपुरे आयकाजे. हांव ते तुमच्याच बऱ्याक म्हूण सांगता. ह्या गोवाक हांवें कितेंय करून घाल्या रे ताका रुसाना कोली पळय खंत पळय आतां तुमकां बघता कोण ना थोड्या स्त्रियांक कित्याक काजार जाली गी म्हणून हे थोड्या दादल्यांक बघता कित्याक एक मेळ्ळें म्हाका म्हणून न्ही गी आसतात बरोवन घाला देखून हांवें तें सांगचें तुमकां. हांव हें तुमच्याच बऱ्याक म्हूण सांगता. हळे सांत पावल म्हणटा तुमच्या बऱ्याकच सांगचें तुमकां दामून दवरी जाय म्हूण म्हजो इरादो न्ही. तुमचेर वत्ताड घालीचे तुमचेर कितें बोळ घालून तुमकां दामून दवरचें म्हणून इरादो न्ही. तुमी लायक तरान चला जाय आनी अडकळे वेळी सोम्याची सेवा करी जाय म्हणूनच म्हजी आशा. कित्या खातीर
तुम्ही लायक तरान आराम से म्हणटात हिंदीत सावकाश आहे तुम्ही जियेजे आणि अडकळे विणे सोम्याची सेवा करीजे म्हणूनच म्हजी आशा. अडकळे विणे खंयचीच अडकळ म्हणजे चिंतूनच. आता जायतीन तुम्ही आसात तुमच्या कुटुंबा जिवितांत तुम्ही जीवन आसल्यार तुमच्या कुटुंबा जिवितांत कितें तुमकां करूंक आसता ते वेळार करन तुम्ही वेगी उठोन धांवन येतात. मात न्ही हें जाल्ल्या उपरांत वचून पूण एका पाद्र्यापान म्हाका सीदा फोन करून सांगलें तुवें ती रेत्रेक येतात गोवाक रांदून वाडी नाका म्हूण सांगलें तुवें म्हणालो म्हाका. एकलो म्हातारो पाद्र्या पळय ताजे फिरगजींतले एकले आमच्या रेत्रेक येतले खंय म्हाका फोन करता आनी सांगता हय फादर रे ही तुमच्या रेत्रेक येता घरा येवन गोवाक रांदून वाडी नाका म्हूण सांगलां गे तुवें म्हणालो. हांवें सांगलें फादर बरें बरें ताकाय रांदून वाड आमकांय रांदून हाड म्हूण सांगलां फादर म्हणलें. पळय न्ही गे आसात तुणी देव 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 म्हणून मागीर काजार कित्याक जाल्लें. घोव नाय भुरगीं ना ते कुटाम नाय आसा की ना सांबाळूंक आवय ना बापय नाय कशीं पळय ते भयणी मागण्यांत आसात हय आपल्या आवयची सेवा करणी आसात. कालच्या एक शिकोवणें तें सांगलां सगळ्यांची जबाबदारी आसा जावं बरो म्हाका तुमची जबाबदारी तुमकां तुमच्या कुटुंबाची जबाबदारी ह्या तुमच्या भुरग्यांक आनी खंयची जबाबदारी हर एकल्याक ती जबाबदारी आसा. पूण आमी सोम्याक समर्पीत जाल्यार मात्र सांबाळ कितें कशी व्हरता आमी एक तरान जियेजे आनी अडकळ्यो नासतना सोम्याची सेवा करीजे म्हण अडकळ आसा नजो. आतां थोडे आतां पोर एकलो भाव आयलो काल आयल्लो तो हांगा आमची जायतीं कामां करून गेला भाव रोशन म्हळ्यार एल्युमिनियमची कामां परत पार्टिशन ते वयर पळय. काल पोर येवन म्हाका म्हणटा फादर म्हाकाय 7th भरती जावंक जाय म्हाकाय 7th भरती जावं. ताका सदांचें काम आसा ताका बायल आसा दोगां भुरगीं आसात आनी ताणें घेतलेलें कामय आसा पूण तो म्हणटा म्हाका हप्त्यांत एक दीस तरी येवन सेवा करूंक जाय. नांव दिलां ताणें पळय न्ही गे वस्ते रेते जाली मातांतल्या म्हयन्याची ताजी आनी वस्ते रेते उपरांत तो येवन 7th भरती जाला. म्हळ्यार बायलेक सोड न्ही भुरग्यांक सांडून न्ही हे ताणें करचें आसलें कामी तें आनी रावोन न्ही तें करून आसतनाच भाव भयणीनो ताणें वेळ दिला सोम्याच्या सेवेक. तेका सांगलें सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय देस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात. आनी 7th आसल्यार कोणाकच म्हणून आज म्हाका ड्युटी आसा म्हणलें चिंताप दोन येवनूच बदलाक फाल्यां म्हाका सोम्याच्या सेवेक वचूंक आसा म्हणून आयचीं कामां आदल्या सत कर न्ही सकाळीं उठोन मगदलेन मरी पळय तेल आनी घेवन गेल्ली खंय ती जेजूची कूड त्या लावून गेल्ली पूण ती उर्बागान येवन गेल्ल्या तिका कूड मेळ्ळी की जिवंत जेजू मेळ्ळो. वाव इस उर्बाग घेवन तूं येताना जेजूची स्तुती करूंक जेजू सेवा करूंक तूं काय मगदलेनाक मेळिल्ल्या बरी मेल्लो जेजू मेळना जिवंत जेजू मेळटा. हें भाग तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. देखून ही उर्बा आमचें तें वाडोवन दी आनी सोडोवन दी. देखून हेच्या पयल्या वचपान असलें कितें म्हणटात जाय देवाक तांकां तयार करूंक मैजे मारिपात देव सांगता तुज्याच कुटुंबा मदलो तुज्याच भावा मदलो तुजेच असलो त्यो हांव प्रवादी विंचतलो म्हणून इस्रायल प्रजेक सांबाळून व्हरूंक चलोवन व्हरूंक मैजे मुखांतर देव कितें सांगता ऐका. द्वितीय नियम 18 आनी ओळ 15 ते 20 पर्यंत. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्याच बाबा मदलो म्हजो तसलो एक प्रवादी उपसयतलो. देखून आज आमकां जाय सोम्याच्या भुरग्यांक चलयतले बुन्यारी पुडारी देवा सरशी व्हरचेच आसले पुडारी. आतां तुमकां सांगचें न्ही हांगा आसले आमी 7th आसले आमी तुमकां खंय व्हरता कोणा सरशी व्हरूंक कशी व्हरता संवसाराक गी संस्थ्याक गी खंयच्या सभेक गी खंयच्या वडिलाक गी कोणा सरशी बोमा सांगता येया जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो जेजू कापडा मात्र धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका भावा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळूंक येया
भावा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया. हांव कित्याक तुमकां सांगता की म्हळ्यार हें जावन आसा काम एका प्रवाद्याचें एका खऱ्या शिसाचें. आतां हांगा मात्र न्ही सोम्याच्या 7th आसलें जायते दाखले आमी आयकले, वडोली बाबाच्या शिकवणेंत आमी आयकले. हाज्या पयलीं जायत्यांनी हांगा उबे रावन दाखले दिल्यात. कशें काल बाबा ग्लॅनीन हांगा दाखले दिले. सुवार्ता सोम्या सरशी हाडूंक फिलिपान नाथानेला कोणा सरशी हाडलो पळया न्ही तो खाली कोणाची कितले कंत आसूं न्ही एकलो आसा. सुवार्ता दिया ताका सोम्या सरशी हाडूंक पळया. एका प्रवाद्याचें शिसाचें काम तें जावन आसा. देखून हांगा म्हजे देव कितें म्हणटा, सर्वेस्पर तुजो देव तुज्याच बाबा मदलो म्हजे तसलो एक प्रवादी उपसयतलो, ताका तुमी आयकोंक जाय. आयकोंक जाय. देखून ताका तुमी आयकोंक जाय. देखून साबार पावटी उलयला दोता मुखांत परत परत उलयला पोता मुखांत उलयला. आयक तूं बाप आयक ताच्या पोत आयका तुमी देवा बाप. ताका तुमी आयकोंक जाय. तुवें होरे पर्वताचेर जमतेच्या दिसा सर्वेस्परा तुज्या देवा कडेन हिस्स विनंती केल्ली. देखून आमी कोणा खातीर मागतना सेवकां खातीर मागतना असल्या सेवकां खातीर मागया. सोम्या आमकां तुजे जशी व्हरतले तुजी वळख दितले सेवाक तूं आमकां दी म्हूण मागा आनी खंडीत देव दितलो. म्हणून सर्वेस्परा म्हज्या देवाचो ताळो परतून आयकूंक वा हो ओड उजो परतून पळोवंक म्हाका दिनाका. दिशी तर हांव मरतलो. पळयान गे देवाची वळख जाल्ल्या उपरांत म्हणजे म्हणटा न्ही गे हांवें पळयलां सर्वेस्परा पळयलां ताजी महिमा हांवें पळयलां. तें पयलें सेवाकाक जाय जे तो अनुभव गो आनी लोकांक ताणें दिजे आनी लोकां थंय ती उर्बा वाडत जाय. त्या खातीर देवान विसलेल्या सेवकांनी संपूर्ण तरान देवाक विश्वासी रावंक विसला. आनी सर्वेस्परान म्हाका म्हळें ती तुजे कडेन विचारता तें सारकें. तुजे तसलें एका प्रवाद्याक तांच्याच भावा मदलो हांव विंचतलो आनी तांच्या तोंडान म्हजी उतरां घालतलो. घालून हांगी सर्वेस्परा देवान प्रवाद्याच्या तोंडांत उतरां घाल्यान गी ना. ते कितें तयार करून येताले गी देवस्थानचे मारिफात जेरेमिया मुखांतर इजाया मुखांतर एजेकेला मुखांतर दानियेला मुखांतर हबाकुका मुखांतर होसेया मुखांतर आमोसा मुखांतर वय की न्ही सर प्रवाद्या मुखांतर देवाचें उतर सांगता. आदी मागा परत परत एब्राहिम बरयल्लें पत्र वसवे 1:1 इब्रू चॅप्टर 1 and verse 1 परत परत सर्वेस्पर देव प्रवाद्या मुखांतर उलयला म्हणटा ऐका. आदी मागा परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पूर्वज लागीं उलयलो. हांगाय उलयला हांव म्हजी उतरां तांच्या तोंडांत घालतलो. जें कितें हांव ताका फरमायता तें तो तांकां सांगतलो. जेरेमियाक तें सांगलें जें कितें हांव फरमायता तें तूं सांग. कोणाक भियेनाका तरतर नाका. भियेल्यार हांव तांच्या मुखार तुका कंपयतालो म्हणालो. वय मू वय हांव तांच्या तोंडांत घालतलो तूं तांकां वचून सांग. तो म्हज्या नांवान उलयतना म्हज्या उतरांक कोणी पाळो दिनासतना रावत जाल्यार हांवूच ताचे कडचे लेख विचारतलो. पण आतां देवाच्या उतरांक परगट केल्ल्या उपरांत तुमी तें मानून घेनातले म्हाका कांय ना आमकां सेवाकांक कांय ताजो येना. हो तुमी मानून घेवंक ना न्ही म्हणून आमचेर कांय देवाचो क्रोध देंवन येना. कोणाचेर देंवन येता ते देवाचें उतर आयकूंक मेळिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर सांगता न्ही गे ताजो ताळो तुमकां आयकूंक मेळत जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाकात. देखून कोणी तें स्विकार करिना जाल्यार हांवूच तांचे कडचे लेख विचारतलो. पूण तो प्रवादी हांवें ताका फरमायनातलेल्यो गजाली म्हज्या नांवान उलोवंक धैर्य घेत जाल्यार वा हेर देवाच्या नांवान उलयत जाल्यार ताका मरणाची शिक्षा दिवंक हेर देवाच्या नांवान. देखून आमकां विंचून काडलेल्यांक सगळ्यांक एकच काम भाव भयणीनो सगळ्यांनी कोणाक वळखा जाय सर्वेस्परा देवाक जेजू थंय बापाक वळखा जाय. पवित्र आत्म्या मुखान तें सत संपूर्ण सत आमी वळखून तें संपूर्ण सताक आमी साक्ष जावची जाय. त्या खातीर तुका जेजू मुखांतर देवान बसयला तो पवित्र आत्मा मजतदार संपूर्ण सता वन पावंक. तें संपूर्ण सत तुका कळीत जाल्या उपरांत तें दांपून दवरूंक न्ही तें हेरांक धैर्यान कळीत करन देवाचो संदेश हेरांक दिवंक. ह्या सुवार्थेच्या कामांत 7th आसले आमी आनी कोण कुशी व्हरतात आनी सगळ्यांनी सांगाता म्हणून उर्बेनी सेवा करूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.